moga chair baba benino hi godni alya godun alya tithe jamukna ashe muntat ki baila gavani atradis mis asle ani egur che fakat white muntate pakle munda tanga munda te lokank egur sing pavesh karun jatale मी सुरू जावच्या आधी एक ब्लॅक क्रिस्तांव आयलो थिंगा मी सुरू जातालें तेन्ना ह्या मनशान इगोरचेंक प्रवेश करून प्रयत्न केले पूण त्या वायट मनशा ताका म्हणलें ही गोड्स तुमकां न्हू तुमकां दुसरें आसतलें तूं थंय आसात तुमी उदास काळजान हो क्रिस्तांव बारसोलो आनी बारसोतान ताका जेसू मेवलो जेसून ताका म्हणलें जायते पावटी हांवें प्रयत्न केला ही इगोरची भितर सरोंक पूण म्हाका ह्या वायट मनशांनी म्हाका प्रवेश करूंक दिवंक ना म्हाकाच्या बाब भयणीन जेसून आमकां सांगलां मोग करप सगळ्यांचो आनी आयचो आयज विशय जावन आसा एरां परस शिमेर आसल्या सवे उदीक हुस्को दाखोवप प्रेफरेन्शियल ऑप्शन फॉर द मार्जिनलायज न हू आर दीस मार्जिनलायज आनी आमी तांचो मोग करता काय अशें आतां घडटा काय दिवसा काळार हें घडटालें जिजून पळयलें की धोमशास्त्रांनी वडिलांनी जायते लोकांक पयस दवरलेत कोण जाय ते दोन वसुलदार टॅक्स कलेक्टर्स तां कित्याक ते म्हणटालेत हे दोन वसुलदार आमचे भाव ते जुदे पूण काम करता रोमी सरकाराक ते आमचे दुस्मान तुमी पयस आसतात लागीं येनाकात तशेंच खोडकार लेप्रसी पिपल तांकां पयस दवरलेत कित्याक ही हें दुयेंस बरें न्हू ताका हात लायल्यार आमकां येतलें तूं पयस रावात पयस रावात तशेंच पातकी दोन शास्त्र म्हणटाले आमी भाग्यवंत आमी सगळे मानवान मानतात पूण हें न्हू एक भाशेन दोन शास्त्रांनी वडिलांनी ह्या लोकांक पयस दवरले भायर आयल्यात तूं आमच्या पासून भायर रावात पूण जेजू हे सगळे लोकांक एकवट येता आपणायता म्हणटा ते मातशे भाव भयण सगळ्यांचो हांव मोग कोत्ता जेजून मातेवाक आसलो दोन वसुला ताका आपयलो आनी म्हणलें म्हजो शिस्त जा आनी म्हजो आनी मातयो शिस्त जालो आनी ताणें आमकां जेजूचे खबर दिल्या जाके वस हो सगळ्यांचो व्हडले म्हूण एक दोन वसुलदार तेणें ताका म्हणलें झाडालो सोकलायो हांव आज तुमच्या घरांक येता खोडकार ते पयस पयस रावताले एक दीस तो जेजू मेळूंक आयलो आनी जेजू ताका हात लायलो जेजून ताका ओशूद म्हूण पळोवंक ना तो एक देवाचो पूत म्हूण पळयलो आनी पातक्यांक जेजून भोगशिले एके भाशेन जे लोकांक हे जुदेव वडिकारी दोन शेत पयस दवरताले जेजून ताका आपणायले आनी तांचो मोग केलो आज मायकोलान शुभ होता म्हणान जो तुमी देवाचो मोग कोत्तात तो पेल्याचो मोग करूंक जाय आनी पेलो कोण जायत न्हू आमचे शेजारी पूण जे लोकांक आमी पोस दवरता भायर येता आमी तांचोय मोग करूंक जाय जर आमी शेवजार जिवतात नदर मारल्यार शेवण अशें केलें शावियर प्रवास करतना बोटीर जायते लोक एके भाशेन दुयेंत आसले कित्याक ही व्हडली वायज आसली एक वर्साची वायज ती लिजबन्सान गोंयां पावता म्हणटकच जायते ट्रॅवलर्स प्रवाशी दुयेंत पडले उखूंक लागले शावरान ताची सेवा केली ते ताचे भाव नासले सेवा केली तशें गोंयां पावतकच तो आसलो पोर्तुगाल राजाचो एक प्रतिनिधी
Tosan papsa tu pertinidi. Taka balasing rawang soktali. Betul tu rawana. Tu raw lo sen Lazarus Hospital jat lagi tarle. Taka tanci bas in arli. Tole dal Portugis anhe Konkani. Padan hatani dan seva keli. Koneksi mula Saint Peter Kleber or Jesuits Montalo. Tahun uguce ada, kami tengah hatani seva kerongsai. Before we open our mouth, our lips, let us speak, preach with our hands. Ose Jesus kele, ose Shavran kele. Terakhir disebut nama yo Odis Monoitaung. Ajmin, cintu ya. Amce garant, ja, jah kami ukam kotaung. Astolet, jalur kami puesto otam. Mungkin asteli, ahli sekolah ni, ahli 4 grade, A grade macam tu, muka dia pok, B ahli lete, teaching staff, C ahli lete, office staff, and D ahli pun muda lam dega. Atau kami tengah ni muda multitask people, ni pun. Pun macam tu, okay, 4th grade. Mungkin kami tengah tu man respect di tu. Terus kalau sampai aje macam korang, macam mana? Jisun solat sama okey lah. Bok korang je, jadi orang berani le. Aku tu sewaktu angkai. Kalau sampai aje, bercakap macam korang, anjur kami tengah berani tau. Aku perhatian korang, tanpa mau korang.